असं अळम्यांचो ही 800 रुपया. 800 रुपया. कितले कळे असं भाऊ ते 100. अळमी आता येता तरी रानांनी अळमी चड ना पयलीं भशेन ना. पयले भशेन येना न्हू. ओके कशी आता रेट कितें आसा अळम्यांचो ही 800 रुपया. 800 रुपया. कितले कळे असं भाऊ ते 100. 100 न्हू. सो आता वत पडलेले असतात ह्या वताक वयर येवपाक शकता. येतली पावस पडपाक जाय. पावस पडोंक जाय न्हू. पावस पडपाक 2-4 दीस पावस 600 रुपया. 2-4 दीस पावस म्हाका दिसता पडोंक ना म्हणून म्हाका दिसता पोना उरली न्ही. करून येवन म्हळ्यार येतली. आतां अंदू येतली बरी अळमी येतली हय येतली. येतली न्हू. आमी पळोवपाक शकता की पयली अळमी जी फोंड्या वाठारांत आयिल्ली आसात जो बाबा जो आसा हो शेतकार तो प्रत्येक म्हणजे कितें ना कितें तरी पिकयतात आनी तो फोंड्या सारकिल्ल्याक घेवन बसता, तिस्कार सारकिल्ल्याक घेवन बसता. पणसुलां म्हणू नाका, निरपणस म्हणू नाका, तशें जायते त्याच पद्दतीन आज ताणें हांगासर अळमी हाडलेली आसा आनी अळम्याचो रेट जो आसा हो 800 रुपया आसा ना रे भाऊ. 100. 800 रुपयांक 100 आसा.